डॉग स्टेरिलायझेशन आणि एंटी रेबीज वॅक्सिनेशन हे एक महत्वाचे विषय आसा जो आज सगळे कडेन आख्ख्या गोंयभर लोकांच्या मुखार आसा. लोक सदांच बोवाळ मारत आसा, वर्तमानपत्रांनी बातम्यो येतात की खंय तरी कुत्र्यान कोणाक घास मारले, कोण हॉस्पिटलांत एडमीट जाला आनी कितें जालां. होणारे फोनूय येता लोकांचे, अरे कुत्रे चड जाल्यार कितें तरी करा, एक रेबीज जाल्ले केजीस आमकां लक्षांत येता. आनी तातूंतल्यान हे मिशन रेबीज जे वर्ल्ड वायड वेटर्निटी सर्विसीस आनी मिशन रेबीज तांचे सेंटर आसगांव थंय आसा. देशांतली 3 सेंटरां भितर एक सेंटर तांचे गोंयांत आसा. हें अत्यंत म्हत्वाचें. आमचे बरोबर आसा डॉक्टर मुरुगन, डॉक्टर स्टेसी, नगरपालिकेचो दामू शिरोडकार, मॉडेल मार्गांवचो विराज कामत, बाकीचे सगळे तांचे डॉक्टर भरत आसा, डॉक्टर सागर सारंग आसा आनी तांची टीम आसा. म्हणजे कितलेशे स्टाफ आसा, कमीत कमी 25 स्टाफ आसा तांचे जे हे सगळें काम करतात. आनी हो कॅम्प आतां ह्या जाग्याचेर जाता. हो जागो अत्यंत आयडियल आहा. म्हाका याद जाता की हांव तांच्या एका कॅम्पाक एटेंड केल्लो आनी बरो वेळ राविलो. होली स्पिरिटा कडेन कॅम्प जालो. होली स्पिरिटाच्या ग्रावंडार ती सगळी ती फूल टीम आशिल्ली. तांणीच तो कॅम्प केल्लो, सर्जरी केल्ल्यो थंय, एंटी वॅक्सीन केल्लें आनी लोकांचोय बरो रिस्पॉन्स मेळिल्लो. बरो तेंप जालो तो मीन्स बी लास्ट इयर. आनी आज परत एकदां मडगांव शहरांत ह्या वाठारांत म्हणजे पर्रीकर स्टेडियम, इंडोर स्टेडियम आसा त्या वाठारांत हो जागोय बरो आसा, सेक्युरिटेड आहा, कोणाक लोकांक त्रास जायना, कांयच इफेक्ट जायना. अशा जाग्याचेर हो कॅम्प घडून येता. मिशन रेबीज म्हणटा ते फुल्ली डिवोटेड कुत्र्यां खातीर. तांचें कामूच सगळें म्हणजे तो सांगता त्या कोतान आजगांव जे पळय तांचें सेंटर आसा ते डे एंड नायट काम करत आसतात. आतां वेगळे वेगळे कडेन ते कॅम्प घेतात. तांकां डिमांड खूब आसा. कोप अप करपाक सुद्दां डिफिकल्ट. पयलीं म्हणजे असलें काम करपाक मनीस मेळना. हे काम करता ते मनीस अत्यंत म्हत्वाचे. कुत्र्यांक धरपाक कितलें डिफिकल्ट आहा हें आमी दोळ्यांनी पळयलां. एक फावटी गाडी दिसली किंवा ते नेट दिसलें की कुत्रो लागीं रावना. कुत्रे आतां हुशार जाल्या. पयलीं भशेन कुत्रे ना. पयलींचे कुत्रे बसून रावताले. आतां तांकां पयसल्यान वास येता आनी ते रोखडे धांवतात. सो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. 2 गजाली आसा. एक पब्लीक डॉग म्हणजे जो रस्त्यार आसता. दुसरें प्रायवेट पॅट म्हणटा ताका. तो हांव कुत्रो बसलो जाल्यार म्हजें कर्तव्य आसा त्या कुत्र्याक हांगा हाडप, स्टरलायझेशन करप आनी ताका एंटी रेबीज वॅक्सीन दिवप. हें म्हजें कर्तव्य नागरीक म्हणून. ते आमी एक फावटी करना. आमी सुसेगाद रावता. घरा कुत्रो आसा कांयच जायना अशें म्हणून. जेन्ना तो कोणाक चुकून घरच्याच लोकांक एक फावटी घास मारता तेन्ना मागीर तो बोवाळ मारता, अरे आपणें केलें ना मरे अशें. म्हणजे एक गजाल की सगळ्या लोकांनी, मडगांवच्या सगळ्या लोकांनी ज्यांचे कडेन कुत्रे आसात तांणी हाजो कॅम्पाचो फायदो घेवचो आनी हांकां हाडून हांगा स्टरलायज करून एंटी वॅक्सीन रेबीज एंटी रेबीज वॅक्सीन दिवचें. कितें तांकां समज कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार ते डिफिकल्टी तांणी डिस्कस करच्यो. डॉक्टर मुरुगन, डॉक्टर सेजी ताका एडवायस करपाक शकतले. पूण एक बरो कॅम्प ते मिशन रेबीज हांगा करता. म्हणजे सांगलें म्हणल्यार कुत्र्यांक आमी पळयल्यार कळटलें वेदर इट इज ऑपरेशन, तांकां धरून हाडप, तांकां तांची केअर घेतात. कशी केअर घेता ते आमी आतां भितर वचून पळयलां. तांकां धरून हाडटकीर तांकां केजीन दवरप, केजींतल्यान भितर व्हरप, ऑपरेशन करतकीर हाडून तांकां परत केजीन दवरप, अशें वेगळे वेगळे हें चालू आसा. आमचो प्रयत्न आहे की तांकां गळ्यांत एक पट्टोय घालपाचो. पट्टे ऑर्डर करपाक जाल्यार चला वी वील ऑर्डर फॉर दोज गळ्यांतले पट्टे आनी तांकां सोडचे पयलीं परत एक पट्टो घालून ताचेर सगळी डेट, केन्ना ऑपरेट केल्लें, केन्ना रेबीज वॅक्सीन केल्लें, हें सगळें रिकॉर्ड आसलें फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार कळटा रोखडें. आनी म्हणून हांव मिशन रेबीसाचे डॉक्टर मुरुगन, डॉक्टर स्टेसी आहा ताची फूल टीम हांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तांणी आमी कितले दीस जाल्यार फाटल्यान लागिले की हो कॅम्प करया पूण तांकां टायमूय नासतालो. दे वर खूब बिजी, डिमांड खूब आसा. तरी आसतना तांणी निमाणे हे दीस दिले आनी हो जागोय आमकां मेळ्ळो. ताका लागून हांव स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी गोवाचे आभारी आहा. आमचो अजय गावडे आनी मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर तांणी हो जागो आमकां अवेलेबल करून दिलो. तांची फूल टीम हे करपा खातीर हांगा आयली आनी तांणी काम चालू केलें. मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील तांचो फूल तेंको हाका मेळ्ळो आनी मॉडेल मडगांव तांचोय तेंको ह्या कामाक मेळ्ळो. हातूंतल्यान एक बरो कॅम्प जाचो उपयोग हो सादारण लोकांक जावपाक शकतलो. कारण कुत्रे जर स्टरलायज करून सोडली, एंटी रेबीज वॅक्सीन दिवन गेले जाल्यार मागीर यू डोंट हॅव टू वरी. कितें जालें जाल्यार सुद्दां तुका
रेबीज बिबीज असले जावपाची शक्यता नील सामकी. आतां लोकांचेर आसता, मडगांवच्या सगळ्या लोकांनी जांचे कडेन कुत्रे आसा तांणी न चुकता हांगा येवन चॅक करून वॅक्सिनेशन जाय जाल्यार वॅक्सिनेशन करचें, स्टरलायझेशन जाल्यार स्टरलायझेशन करचें, इतली म्हजी मडगांवच्या लोकां कडेन हात जोडून मागणी. जय हिंद. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.